जय राधा माधव कुंज विहारी जय गोपी जन वल्लभा गिरिवरधारी यशोदानंदन व्रज जन रंजन यशोदानंदन व्रज जन रंजन यमुना तीरा बनचारी जय राधा माधव कुंज विहारी। ओम अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। वय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासदि गौर भक्तवृंद। हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे कृष्णा। आईचे दिसू मस्त प्रकट घडलेलं असतं। आज भद्र पौर्णिमा। आम्ही भद्र पौर्णिमाचे महात्मिकन असं कसकस नाईचे दिसांत घडले म्हणून आम्ही सांगण्याचा प्रयत्न करतात। सकाळपेक्षा पुढे अंग सकाळ हे भागवत कोंकणी पुराण कोंकणी अंतून जमलेल सक्कड वैष्णव वृंदाक वापस तुमगेल ಒಟ್ಟು येवन तुमगेले संगत करत्याक भारी खुश जाता म्हाका। म्हळ्यार त्या गोश्टर सकाळपेक्षा सुरवेक बस आशिल्ले सर्व वैष्णवांक दंडवत प्रणाम करता। वंचा कल्पतरुभ्यस्य कृपा सिंधुभ्य च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। हरे कृष्ण। आम सकना गोट्टस हांव कसने नवे सांगना सांगचे खाली तुम्ही रिमाइंडर म्हूण लेखा। म्हळ्यार कलिकाले नाम रूपे कृष्ण अवतार नाम होते हये सर्व जगते निस्तार। नाम बिना कलिकाले आर नहीं धर्म। सर्व मंत्र सार नाम यही शास्त्र मर्म। तुम सकना गोट्टस की तुम्ही सकळ इस्कॉनाचे कोंकणी भागवत पुराणान मस्त समय लागून सत्संग करता आसत ते
म्हाका भारी खुशी जाता तुमच्या सत्ययुगांतून नरसिंहदेव प्रकट जाले तशीं ती त्रेतायुगांतून आमगेल मोगाट श्रीराम तशीं ती द्वापरायुगांतून आमगेल सकाळ प्रितीचे श्री कृष्णाले अवतार घेतलो तुमक सगळ्यांक गोश्ट आसा की कलियुगांतून राधा कृष्णाल प्रेम करणे म्हणून आमकां कळोवचे खातीर श्री कृष्ण स्वयं राधाल मोग करणे प्रेम म्हळ्यार कशी आनी त्या विरहान तूं ती कशी हें करता म्हूण पळोवचे खातीर कलियुगांतून चैतन्य महाप्रभून राधा कृष्णाची आमी आम सगळ्यांक गोश्ट आशिल्ली वरी श्री कृष्ण चैतन्य राधा कृष्ण नहीं अन्य चैतन्य महाप्रभु आणि राधा कृष्णांतून कसणे फरक ना आणि हाची निमित्त राधा कृष्णाले माधुर्य भाव करणे म्हणून पळोवचे खातीर श्री कृष्णान चैतन्य महाप्रभून कलियुगांत अवतार घेतलो तुमक सगळा गोश्ट आशिल्ली वरी त्रेतायुगांतून श्रीराम धनुष्य बाण घेऊन आयलो आणि द्वापरयुगांत कृष्ण कोळलू आणि सुदर्शन घेऊन आयलो है की नाही तशींची कलियुगांतून चैतन्य महाप्रभू न आमकां सगळ्यांक उद्धार करचे खातीर हरिनाम घेवन आयलो प्रत्येक युगांतून एक एक युग धर्म म्हूण आसता केन्ना तुमकां गोश्ट आसा की ती युग धर्म कलियुगांतून कर्ण म्हळ्यार हरिनाम क्रते यद्यतो विष्णु जायते जयते मुखे द्वापरे परिचर्यायां कलौ तत् हरिकीर्तन हरिकीर्तन अंटू कलियुग धर्म तस आम सगळ्याक कळलेल वरी शास्त्र साहित्य ताका हें करता की नाम चिंतामणी कृष्ण चैतन्य रस विग्रह पूर्ण शुद्ध नित्य मुक्त अभिन्नत्वाम नाम नामिनो देवाल नाम पूर्ण असता आणि देवाल नाव आणि देव विंगड नाही म्हणून शास्त्र आमकां सांगता देवाल नाव कितले प्रभाव आसता म्हणजे आमकां सगळ्यांक गोश्ट आसता राम म्हणून सांगतात यान दत्तील वाल्मिकी राम राम म्हणून ताणे वाल्मिकी रामायण बरयले तशींची हरे कृष्ण महामंत्र
त्याची प्रभाव कण आहे म्हणून येणो आमक सोडी पुरं जगभर आग गोठास की आम्ही सकाळी प्रभुपादाले संपर्क राहील नंतर आमका आमगेल पूर्वजन्म सुकृत म्हणो एका मालगाड्याला आशीर्वाद की चांगेल सुकृत म्हणा एका आमगेल प्रारब्ध कर्म म्हणा आमका एक गळेन तू कंठी माळा आणि अंगातून वैष्णवाचे चिन्ह वैष्णव पाद विष्णुपाद आणि हातांतून तुळशी माळा जपमाळा आमका अनुग्रह झाला आणि आम्ही हर दिवसात हरिनाम करताची हरिनामाचे महत्व कणे म्हणून सांगता गेल्यारी मस्त दीस वाटले आमक स्वतः अनुभव आम्ही केला तुम्ही सकळ केला म्हणून लागता कल्पन करा की उडगास काढा की हरिनाम घेऊचे पुढे आमगेल परिस्थिती कसा नाशिली आणि हरिनाम घेतल्यानंतर आमगेल जीवनात कसं परिवर्तन झालंय हे दुसऱ्यानं सांगची पेक्षा आम्ही अनुभव केलेला विषय म्हणून हांव लेखता ते आम्ही केन्ना एक अनुभव केला की आणि आम्ही त्याची रुची आमकां मेळ्ळ्या केन्ना की आम्ही निरंतर हरिनामाचे प्रभाव कणे हरिनामाचे पुरा जगात परिवर्तन करची ताकद हरिनामांत आसा तुम्ही आजी फुडली कालावरी प्रत्येक उपलब्ध आसा ऑन तेन्ना आम्ही पळयता आसा ती हरिनामात प्रचार कशी कितले चांग रितीरी मनशाक मनीस म्हणचे खातीर कशी मनीस आसता प्रभुपाद केन्ना सांगताले सांगताशिल्लो की धर्मेन हीन पशुई समान कोणाला धर्म ना की त्यांनी पशुवरी म्हणारी प्राणीवरी अनेक कण म्हणारी आमगेल शास्त्र कुडा सायट सांगता की धर्मो रक्षती रक्षिता पण धर्माचे आश्रय घेत पळय तांकां धर्म रक्षण करता हांव हाची फुडली सायड तुमकां सांगेल आसा की अदो श्रद्धा तथा साधु संग भजन क्रिया अनर्थ निवृत्ती आमगेल सक्कड अनर्थ निवृत्ती जावका जाल्यार आमकां धैर्य हे हरिनाम घेवच्याक सायट धैर्य जाय म्हणटात
कळ्ळें धैर्य नाशी मनीस एक असल प्राणी असती ताका मना भितर भंय चड आसता हें कसं हें म्हणून हें भंय आमगेले धांवडोच खातीर हरिनाम आमकां प्रेरणा दिता अडो धैर्य अडो त्या गोष्कर कशें आसता आमी कसले विशय प्राप्ती करता जाल्यार 3 वस्तू आमकां जाय एक उत्साह म्हळ्यार इंथुजियाजम अनेक डिटर्मिनेशन निश्चय आणि धैर्य जो भक्तांक हे तिनी सुलभार मेळटा उत्साह निश्चय आणि धैर्य कळक म्हळ्यार तांणी श्रीकृष्णाला सेव करतात राधा कृष्णाला सेव करतात तशी जावच्या वचून तांणी केन्नाय भंय म्हळ्यार तांगेले लागीं येना आणि आमगेले वेशभूषा अशी असती 100 जनां वस्तू आम्ही राबलारी आम्ही कोण म्हणून 100 जणांक कळटा हांव केन्ना सांगता तुमकां की when you are in the marketplace everyone looks at you cannot look others है की नाही आम्ही मार्केटाक गेल्यार सकड़ा दोळे आमकां पळयता आमकां सकना पळोवचें जाता की जायना तशींच आम्ही हांव कळत सांगता आसता म्हळ्यार आम्ही कितले जागृत आसता वी हॅव टू बी अलर्ट म्हळ्यार त्या सायत आम्ही भक्त म्हणून सांगता ती भक्तान बाकी जना पेक्षा विंगड एक प्रभाव सोडकात जनाक वैरी त्या गोष्टर आम्ही प्रयत्न करता है की नाही आम्ही सकट प्रयत्न करता आसत म्हणून लेखता हांव आणि ताची फळ आमकां कळ मेळटा म्हूण आमगेल कल्पनेपेक्षा कल्पनेक सायड धरून जायना कल्पनातीत मळटी की म्हणयात प्रसन्न भाग्य हे हरिनामांतून आमकां मेळ्ळा आणि आम्ही चट्टावटी हांगा ग्रहस्थ लोक आसा ती चैतन्य भागवतांतू तांतूपेक्षा माता भगिनी लोक चड आसा ती आमगेर तशें जावन हांव तुमकां एक अशी ती तुम्ही आयकून आसता पुरो अनुभव सकनाक हांव सांगता कडेन नवेनय एक फंटा एक दादल्याक आनी बायलांक एक वाद जालो कसल वाद बा बायल आनी दादल्यांक धैर्यवान दोगांचो धैर्यवान कोण दादलो सांगता हांव हाडटा काडटा म्हळ्यार सुदृढ आसता म्हगेल्या आंगार ताकत आसता म्हगेले हांव चड स्फूर्ती म्हगेले आसता हांव अशें करता तशें करता अशें करूं फावे म्हणून तागेलें व्हडपण सांगता आसता हे सकट तुमकां अनुभव आसता आनी हे सकट हागेल रामायण आयकून बायल म्हळ्यार बायल स्त्री नुता बसून आयकली आयकून वय बा दादल्यांक चड धैर्य म्हूण सांगून ती तिगेलें
सांगता गेली. कण म्हळारी हा पय रे तू पुढे मक्क पळोवचे येताना 5 जण घेऊन आयलो. हा निश्चय वेळारी 50 जण घेऊन आयलो. ಹೊರಡಿಕೆಂಟ್ರು 5 ಜನ घेऊन आयलो. जाल्यार हांव मिगेल आनमान सकणांक संतुष्ट कोरून मिगे म्हाका धार वचून दिवन कन्यादान कोरून तुगे तेन्ना हांव एक दिसा खातीर मिगेल भयणी घेवन आयली. आणि सत्यानारायण जाल कुडले ती वापस गेली. हांव एकलीच तेन्ना तूं आलोचन करी धैर्यवान कोण म्हळ्यार हांतूं देवान बायल मनशांक मस्त सकळ अनुग्रह केला. तांगेले धरलेपेक्षा सहनशीलता, आशा आणि ब्युटी सॉरी आणि नम्रता टॉलरन्स तांगेले चड आसता दादल्यापेक्षा. आणि सगळ्यापेक्षा तशें जावन आमगे शास्त्रां सुद्दां सांगता ती यत्र नारस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता. खंय बायल मनशांक सन्मान आसची ती बायल मनीस म्हळ्यार अन्नपूर्णा सायट आस. आणि हे सायटून गोष्ट आशिल्लो विशय कार्येषु दासी शयनेषु रंभा सहनेषु माता करुणेषु धरित्री अशी बायल मनशाले गुणगान केलेलें आसता. जाल्यार हें नशीब सगळ्यांक आसना. ताका सयत प्रारब्ध कर्म घेवन येवचे पडटा न्हय. आणि देवान देवाल सृष्टी अशी की तांचो कसले दोष ना. तुमकां तुम्ही प्रति भागवत पुराणांतून श्रीमद भागवताचे विमर्शे सकळ करतात. तुमको गोष्टशा पुरो एक प्रश्न तुमको उद्भव जावचें साध्य आस की परीक्षित महाराज समर्थ असून सुद्धा कलिक कसले मारणी. होय की नाही. कसलक मारणी म्हळ्यार कलिक सुद्धा गोष्ट की परीक्षित महाराज म्हाका मन केल्यार तो म्हाका मारतालो. तशें जावचे वचून तांणी शरणागती घेतली आणि हे कलियुगांतून मस्त सकळ अवगुण आसली ती किती एक बरी गुण आस. तुम गोष्ट सिल्वरी कलौ दोष निधे राजन अस्ति एक महान गुण कीर्तनीय देव कृष्णस्य मुक्त संग परम ब्रजेश.
मस्त अवगुण असले ते की एक गुण बरेच ते हरिनाम कीर्तनीय देव कृष्णस्य नाही व्हय? हा जे अनुभव तुम्ही घेतला आणि हे तुम्ही घेतला त्याच्या अनुभवात तुमका जालारी हे निरंतर दवरका खंचे विषय तक्काची तपस्या म्हणतात नाही व्हय? प्रति एक कसने आमक सुलभा भितर मेळना कलियुगांतू चढ जावन पथभ्रष्ट धर्मभ्रष्ट आणि आमगेल शास्त्रांत कोण धर्मार असता म्हणून सांगतात जाल्यार जोपर्यंत आमका हरिगुरुले अनुग्रह जायना की तोपर्यंत आमका आम्ही पूर्ण रीतीने ताचे उपयोग करण्यात तुमका एक संदर्भ सांग्या म्हणून म्हाका मनात सांगतो सुद्धा कारण म्हळ्यार चैतन्य महाप्रभू ना संन्यास दीक्षा घेतल्यानंतर जगन्नाथपुरी तानू दक्षिण भारतात प्रयाण केले गोदावरी नदी तीरांतू तुम सकना गोत्ता शिलवारी रामानंद राय आणि चैतन्य महाप्रभूले एक संभाषण जाता चैतन्य महाप्रभू रामानंद राय लागी सांगता ती की मक्क तुगेले ಒಟ್ಟು तू म्हाका हरिकथा सांग म्हाका ऐकूया म्हण मन असत म्हण रामानंद राय कोण म्हळ्यार द्वापर युगाचे विशाखा तीची कलियुगांतू रामानंद राय हे तुमका गोत्तशे पुरो हे चैतन्य चरितामृतांत येता तेदाना रामानंद राय सांगता आता दनपारा वेळ माळ्या आम्ही सांजे एकांत हरिकथा करूया तेदान एक प्रश्न उद्भव जाता की एकांत म्हळकणे प्रभुपादान आमकां सकाळीची मंगळ आरती ಒಟ್ಟು आम्ही सक्कड भक्त लोक मेळून मंगळ आरती करता ती कीर्तन भजन तुळशी आरती आणि ताजे नंतर ಒಟ್ಟು बैसून जप करता ती कीर्तन आणि भजन करताना बाजून कोण आसा म्हणून सायट आमकां कळना तितले आमी मग्न जावन नंतरची कीर्तनेचे भजनेचे आनंद घेऊन आम्ही असतात ते तुम्ही अनुभव केला म्हणून लेखता आणि जप करताना सुद्धा म्हळ्यार
ध्येय एक असताना म्हणारे एकांत मला कळणे एकल्यानं ते असताना एकांत असता आणि सगळ्याले ध्येय एक असताना त्यादान थंय साहित्य एकांत जाता नैमिषारण्यातून हजार गटले साधू संत लोक भागवत ऐकत असले थंय साहित्य एकांत आणि परीक्षित महाराज सुखदेव गोस्वामी लगी 7 दिवस आणि 7 रात्री भागवत बैठून ऐकले आणि सांगेल वटू सक्कड महापुरुष महाभक्त नारद मुनी आणि सक्कड ऋषीगण वेदव्यास सक्कड बैसून ऐकले थई झालती की एकांत हे आमक एकांत मला कळनाशी आम्ही गडबड करण्यासाठी की आमक मस्त डिस्टर्ब जाता म्हणून म्हणजे जो आणि आता हा वाटतं सुमार विषयात चर्चा असतं कितले जनाक तुम सकणार समजून घेता ती मक्का म्हणून लेखता आणि आयचे दिवस कने भद्र पौर्णिमा गौडीय वैष्णव संप्रदायांतू अति महत्वाचे दिवस म्हणते की म्हणून हा केन्ना मिगेल प्रवचनात सांगता टुडे नेवर कम्स बॅक अगेन जाल्यार भद्र पौर्णिमा प्रत्येक संवत्सरांत येता आणि भद्र पौर्णिमा तुम्ही आज आयचे दिसू विश्वरूप महोत्सव म्हणून गौडीय वैष्णव सेलिब्रेट करतात उत्सव विश्वरूप महोत्सव विश्वरूप कोण विश्वरूप कोण म्हळ्यार चैतन्य महाप्रभूले मलगड भाव त्याची मातान तक हरडीक करण्यारे म्हणल्यानंतर ताणे तक धैर्य नाशी तो घर सोडून ताणे संन्यास घेवची कचेरी दक्षिणात आयलो आणि तुम सकणा गोष्ट शिलवारी पंढरपुरांतून त्याचे पुढे नित्यानंद प्रभू साहित पंढरपुरा आईले आणि काही पंढरपुरांतून विश्वरूप सुद्धा आईले आणि आयची दिसांतून त्यांनी संन्यास दीक्षा घेतल्या त्या संन्यास दीक्षा घेतल्यानंतर विश्वरूप तांगेल नाव शंकरारण्य म्हणून झाले बंद तशींची तुम सकणा कोट्टा शिलवारी मन करारे प्रसन्न सर्व सिद्धीचे साधन मन प्रसन्न
दवरका मन प्रसन्न दवरलारी जो भक्त मन प्रसन्न दवरनो सेव करता आणि तागेले रुटीन करता ताका सर्व सिद्धी प्राप्त जाता म्हूण ह्या सिद्धी सिद्ध पुरुष ह्या सिद्धात्मा त्यांनी सिद्धी दाखयनात तशीची आईचे भद्र पौर्णिमा दिसू तुम सकना गोष्ट शिलवारी नवमी तानु परीक्षित महाराज आणि सुखदेव गोस्वामीनं 7 दिवस रात्री श्रीमद भागवतम सुखदेव गोस्वामी तानु सांगिले परीक्षित महाराजन ऐकले त्याच्या निमित्ती कण झाले म्हणारी त्याचे परिणाम कण झाले परीक्षित महाराजाक मृत्यूचे जे भय आशिल्ले ते निवारण झाले आणि त्यांनी आईचे दिसाक त्यांनी परीक्षित महाराजन हे लोक सोडून गोलोक वृंदावनाक प्रयाण केले क्योंकि कसं अंत कण आमकां कळटा म्हळ्यार श्रीमद भागवताचे ताकद कण आसा ताचे परिणाम ऐकले निमित्त ताचे परिणाम कण जाता म्हणून आमकां एक दर्शन मेळटा म्हळ्यार कळटा तशें जावन आमगेल हांव 2 लेक्चर फुडें एक पण सांगिल्लें आसा की श्रीमद भागवतमाचे प्रत्येक स्कंदान श्री कृष्णाले एक अंग आश्रम तशें 12 स्कंदान संपूर्ण कृष्ण आश्रम आणि कृष्ण आणि भागवत विंगड नाही त्या गोष्टर कोणाल गरले भागवतम आस्त की थंय कृष्ण आसता आणि कृष्णान आसलेले कडेन समृद्धी सुद्धा आसता समृद्धी अभिवृद्धी आणि ताजे अनुभव सुद्धा तुम्ही तशें आयचे दिसान तूं श्रीमद भागवतमाचे कण महत्व आणि भागवत घरान तूं आसल्यार कसन जाता त्या गोष्टर इस्कॉनाचे सक्कड भक्त संपूर्ण जगभर आयची दिसाक एकाची भागवत घेता ती घेवन घरांत हाड पूज करून आणि घरांत हाड जाल्यार कोणाक तरी श्रीमद भागवतम दान करतात त्याच्यान सुद्धा तेची तेच पुण्य तांकां लभ्य जाता अशी म्हणून श्रीमद भागवताचे वितरण
इस्कॉन करता भद्र पौर्णिमा तस जावन हांव तुमकां प्रार्थना करता की तुमगेल सगळ्या घरांतू भागवतमाचे सेट तुम्ही दवरा आणि दवरल्यानंतर खाली दवरची मात्र नाही वाजया वाजून समजून घ्या आणि त्याचे अनुभव घेऊन आमगेल जीवनात कितलं कशी परिवर्तन जाता पळया फक्त जाय न्ही म्हळ्यार तुम्ही मिगेल कान दवरयत हा आणि निमगू येत मामा गुरुदेव प्रभुजी का अशी कशी म्हणून तेदना हांव ताका जबाबदार आसा की हांव ताचे दोष निवारण करूंक प्रयत्न करता खंय भागवत खंयच्या घरांत आसा थंय कसले दोष आसना दोष आसले की तो दोष धांवन वता म्हणून आयच्या दिसांतून आमकां कळटा अनेक विषय म्हळ्यार आयचे दीस तुमकां सगळ्यांक गोठ आसा आयचे दीस आमगेले सगळ्याले प्रितीचे राधा माधव हांव आज हे पण सुरवेक राधा माधव लवडगास कळो मायापुरान तूं आयचे राधा माधव श्रृंगार तुम्ही पळयल्यार पिशेन वतात आणि त्या अष्टसखीचे सखीले श्रृंगार पळयल्यार कोणाकय ती पिशी लागता म्हळ्यार आज ही कलक म्हळ्यार राधा माधव इतले चंद आसतात की माधवाल त्रिभंग रूप आणि राधाले हे आणि अष्टसखीले आयची दिसाक म्हळ्यार पौर्णिमा दिवस दोन्ही सखीले आविर्भाव दिवस सुद्धा असतो श्रीरंगदेवी आणि सुदेवीले आविर्भाव आयचे दीस जाले हें तुमकां गोठ आसक पुरो तशीच आयचे भद्र पौर्णिमा दीस आमगेल सगळ्याले गुरु भक्ति वेदांत स्वामी प्रभुपादाले संन्यास दीक्षा घेतली दीस एक्चुअली तारीखे लेक्कार गेल्यार 17 सप्टेंबर 1959 त्यांनी संन्यास दीक्षा घेतले त्या संन्यास दीक्षा त्यांनी तुमकां सगळ्यांक गोठ आसा पुरो गोठ आसा म्हूण लेखता मथुरांत केशव गौड़िया मठांत भक्ति प्रज्ञान तीर्थ गोस्वामी न आयच्या दिसांक 2 वटूक संन्यास दीक्षा दिले एक आमगेले
सगळ्या प्रीतीचे आमगेल गुरुवर्य अभयचरण दास अभयचरणात आणून आमका भक्ती प्रज्ञान केशव महाराजान भक्ती वेदांत स्वामी म्हणून नामकरण करून भक्ती आमक दिले. तुम सगळा गोष्ट शिलवरी प्रभुपादल संघर्ष करणे म्हणून कसने की विषय कसने एक प्रभुपाद म्हणून नाही तुम्ही कोणाला बायोग्राफी वाचिया संघर्ष करण्याची साध्य जायना सिद्धी मिळणार तपस्या करण्याची तुम कसने मिळणार आमगे संघर्ष करून केल्यार मात्र कसने साधन केल्यार मात्र साध्य करून साध्य नादतलारी कसने जायना प्रभुपादान कितलं कष्ट काढले तांगे बरे रीती केन्ना प्रभुपाद केन्ना सांगता आसता की प्रभुपाद कसन म्हळ्यार देव भक्ताकडून देवाला 10 हातांत आणून एक एकच भक्ताले वैभव काण घेता आणि ताजे नंतर देव तागेल 10 हातांत दिल्लेले तेन्ना दिसताना हागेल भक्ताल 2 हात नुपुर जातात असे म्हणून प्रभुपाद केन्ना सांगता आसतले प्रभुपादान तांगेल गृहस्थ आश्रमांतून तांक तागेल बायल जावं चेडवान जावं सहकार्य करनाऱ्या वचून तागेल व्यवहारांतून बरे रीती चलचे सुद्धा तागेल व्यवहार उणी जालो ताजे निमित्ती कडेरी तांणी हे स्मशान वैराग्य नाही निजान वैराग्य येवन तांणी एक दीस तांगेल बायलेले सांगले की पळय तिगेले एक बॅड हॅबिट आशिल्ले चा पिवचे तुका चा जाय की हांव जाय म्हणून निमगेले तेदना तीन सांगले म्हाका चा जाय म्हणून तेदन त्या दिसांत प्रभुपाद भक्त अभयचरण गृहस्थाश्रमांत भायर आयले 8 वर्ष वृंदावन हांगा थंय हें करता आशिल्लीं ती साधन करता आशिल्लीं ती तांगेल गुरुबाई ಒಟ್ಟು हें करून तांगेल बॅक टू गॉडेड मॅगझीन प्रिंट करचे खातीर प्रयत्न केले तांणी आनी श्रीमद भागवतम बरोच खातीर तांणी हांव गेल्लेले पण सांगेल वारी राधा दामोदर मंदिरान अनुवाद इंग्लिशान केले प्रथम स्कंद 3 वॉल्यूम बारीक असतात प्रत्येकाची सुलभ भितर जायनी तस जावन आमगेल सक्कड भक्तांक हांव विनंती करता कळकळीन प्रार्थना सुद्धा करता थोडे आमकां असुविधा जाल्यार भिवू नाकात हें खंयची देवाल एक तागे लीला आसता पुरो देव आमकां केन्ना सोण घालना म्हूण एक विश्वास आमकां आसता आनी आस म्हूण लेखता दवरका तुम्ही कोणाले वयर विश्वास
दवरा जाल्यार देवाल वयरी पूर्ण विश्वास दवरा की तेदान तुमकां कसलय तोंदरी जायना. ताजे निदर्शन भक्ती वेदांत स्वामी नंतर तांगेल संघर्ष कळणे हे तुमकां प्रभुपाद लीलामृतांतुतान मेळटा. कितलो संघर्ष केलो तांणी आणि संघर्षात फल कण मेळे अद्भुत अद्भुत न भूतो न भविष्यति तसले अद्भुत काम त्यांनी करच्याक जालें. त्यांनी 108 मन देवस्थान स्थापन केली आणि जानवरावरी रक्तले विडे पाश्चिमात्य लोकांक हरिनामा निमित्ती तांक परिवर्तन करून वैष्णव केलं आणि वैष्णविक सुद्धा आणि चेडवांक सुद्धा प्रभुपादान काम पळयता गेल्यार अद्वितीय. आमक सगळ्यांक आश जाता की आम्ही सुद्धा अद्वितीय काम करता म्हणून. जाल्यार आम्ही प्रभुपादान काडलेले कष्ट आमक करच्याक आमगेल तयार आसकी असलारी प्रभुपादापेक्षा चड वैभव तुमकां मेळटले आणि मेळटा हे म्हाका खात्री आसा. म्हळ्यार आमगेले तयार आसता सहन करचे तितले. आणि आयचे दिसू भक्ती प्रज्ञान केशव महाराजान अनेक वटूक संन्यास दीक्षा दिले. तांगेल नाव सनातन प्रभू. तांगेल नाव नंतर संन्यास दीक्षा घेतल्या नंतर मुनी महाराज म्हणून तांकां नामकरण केले. आणि तुमकां ते एक फोटोग्राफ काढले. ताजे नंतर प्रत्येक प्रज्ञान केशव महाराज खुर्चेर बैसून मुनी महाराज आणि भक्ती वेदांत स्वामी तांगेल फोटो आज जगभरांत प्रसिद्ध आसा. तुम्ही पळोवन आसता पुरो. म्हगेले हे व्यवस्था ना म्हळ्यार ना जाल्यार हांव तुमकां दाखयत आशिल्लो. म्हळ्यार हे कमाल कमाल म्हळ्यार जादू प्रभुपादान घडवलें केल्लें. आम्ही सकळ प्रभुपादाल शिष्य सिरियसली आम्ही प्रभुपादाल तितलं म्हणून नाही ॲटलिस्ट आमगेले तयार असल्यार 50% सुद्धा आम्ही प्रयत्न केल्यार आम्ही मस्त सकट करचेक साध्य. तांचो कने संशय ना. आनी येवच्याक साध्य ना जाल्यार आमगेले तयार आसता ताची.
प्रभुपाद केन्ना सांगता आशिल्ले, डोंट गो बिहाइंड व्हॅल्युएबल, गो बिहाइंड व्हॅल्यू, प्रिझर्व द व्हॅल्यू. मग त्या कोंकणीत सांगता कळना व्हॅल्यू आणि व्हॅल्युएबल. आणि कोंकणी दोन शब्दाचे कोंकणी कण म्हणटा ती म्हणून हांव कोंकणी खाली भागवत पुराण कोंकणी मात्र कोंकणी लेक्चर दिता आणि लेक्चर प्रवचन करून प्रयत्न करता असं. आणि ताजे निमित्त मिगेल कोंकणी तुमगेल ಒಟ್ಟು ಮೇಲ್ನ मिगेल कोंकणी सुद्धा सुधारली म्हणून लेखता. तसले दिवस आईचे भद्र पौर्णिमा तसं हे हांव तुमकां सोडटा की तुम्ही कितलं म्हणटा तयार जाल्ली ती मिगेल हे प्रवचन ऐकून. आणि तुमकां कसकसन कळ्ळें म्हणून तुम्ही सांगल्यार म्हाका तिके समाधान मेळटालो. आणि हे पुरा म्हळ्यार तुमगेल विंडो सकट ओपन केल्यार म्हाका तुमगेले मुखमंडल दिसताले. म्हळ्यार एनी ऑरेटर, एनी स्पीकर, when he sees the bright faces, he gets encouragement. म्हळ्यार बाकीच्या म्हाका गोठना म्हाका हांव केन्ना जनाक पळोवन मिगेले स्फूर्ती वाडटा. तशें जावन सकाळाक हांव हांगा जमलेले सकाळले बागील ओपन करा, खिडकी ओपन केल्यार बारी खूश जातली. आणि तुमकां आयज मिगेल प्रवचनांतून तुमकां कसकसन कळ्ळें म्हणून तुम्ही सांगल्यार म्हाका भारी संतोष जातलो. थँक यू व्हेरी मच. टायम सायड जालें. आणि कोणाले कने प्रश्न की एकाची कोणी कॉमेंट करूंक कॉमेंट आसली तिकीची आयकुच्याक हांव तयार आसा. म्हळ्यार केन्नाची स्पीकर ताका कळ्ळें मात्र सांगता जाल्यार ताणें आयकुचें. ताका कळनाशिल्ले विशय जायत ताका कळटा केलो विशय. म्हळ्यार इट इज द बेस्ट वे टू अंडरस्टँड एनीथिंग बाय हियरिंग अदर्स. होय की नाही? तशें जावन तांचे आमगेले सुरवे प्रोसेस श्रवणम कीर्तनम नवविधा भक्तींतू श्रवणम कीर्तनम सुरवे. हरे कृष्ण प्रभुजी, दंडवत प्रणाम. यस. भरती लायक आशिल्ली प्रभुजी आयचे सेशन. म्हाका मस्त खोशी आसा की म्हाका हे ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळे आज एंकरिंग करच्याक म्हणून. आणि तुम्ही सांगिल्ले मस्त फुरे विषय म्हाका गोतनाशिल्ले प्रभुजी. तशी म्हाका भरती खोशी आसा. मस्त फुरे नवे विषय म्हाका जी कळलेलो आसा. तुमकां जावका जाल्यार व्हेरीफाय करुयात तुमी. म्हळ्यार हांव सांगिल्लें वय की न्हय म्हणून व्हेरीफाय करच्याक शास्त्र आनी इस्कॉन तयार आसा ती.